सो नमस्कार। आयज हांव आसा जे गुड्डेमळार जे जंक्शन आसा, 3 रस्ते जे आसा गुड्डेमळार। एक रस्तो गेला आंबेउदक, एक सावड्डे गेल्लो आसा आनी एक असो दाबाळ गेल्लो आसा। आनी हांव तुमकां एक्झॅक्ट हें लोकेशन खंय तें पयलीं सांगता, तेजे उपरांत इश्यू कितें आसा तो सांगता। सो हो जो स्ट्रेट रोड गेला हो 3 रस्त्यार गेला। गुड्डेमळ जे 3 रस्ते आसा ज्या जाग्यार ट्रॅफिक पुलीस बीन आसता सदांच, त्या जाग्यार गेल्लो आसा। आनी थंयच्यान दाबाळ वचपाचो रोड, हो रोड जो आसा हो दाबाळ वचपाचो रोड। आतां हो ते जी 2 व्हिलर पावल्या, त्या 2 व्हिलरा कडेन एक क्रॅशर आसा। तो क्रॅशर जालो की सारकें हांगसर जे फर्स्ट एक क्रॉस केल्लें आसा तें जे नवेंच क्रॉसिंग तें जे उदक वचपाक पोंच्यान एक बारीकसो साको बांदलेलो आसा। फर्स्टच साकवाच्या आयल्यान हो जो लायटीचो खांबो तुमकां दिसता, ह्या लायटीच्या खांब्याक मुळा पोंची जी लास्ट तेंचो फायनल जो कॉन्क्रीट आसता तेज्या सगळी सायडीची माती गेल्ली आसा। आनी ही माती अशे कंडिशनान गेल्या की आतां जरी तर मातशी सुद्दां सकली माती जर पावस चड पडोन जर गेली जाल्यार हो खांबो एकदम ह्या रस्त्यार पडपाक शकता। मुळाच्यान जेन्ना निकळोन येतलो, अचानक जेन्ना निकळटलो मुळान, तेन्ना अचानक हो रस्त्यार इतल्या पावोन हांगा एक मोठो अपघात जावपाक शकता। सो हो एकूच खांबो न्हू, जाल्यार हेज्या फुड्याय बीन एक खांबो आसा। सो तुमी आतां खांबो पळयला हो, ह्या खांब्याक कांयच ना, मदीं मातीच ना, सकयल सायडीन खंयच माती ना। उरल्या ती जेचे जे मूळ आसा ते तितलेच कुडक्याक जी माती आसा तितलीच आसा। सो मोठो पावस पडलो जाल्यार ही माती कोसळोन ह्या रुटान दाबाळ जे लोक ह्या रुटान वयता, दाबाळ वचपाचे लोक, किल्लपाल वचपाचे लोक, धारबांदोडा, तशेंच आमच्या करमण्या, शिगांव, कुळ्या, मोल्या ह्या लोक सगळ्या ह्या रुटान वयता। आनी जर तरी ह्या रुटान बसी चलता, एखादी एक बस येता समज हो खांबो पडलो आनी तो पडटा आसतना मूळ तेजें डायरेक्ट रस्त्यार येतलें, कारण तेका वयर केबल आसा। हो लायटीचो वायरींचो खांबे न्हू, हे जे केबल जे फाटीचे केबल येल्ले ते केबल चालू आसा काय बंद आसा तेवूय खबर ना, पूण तेजे वयल्यान जो केबल गेल्लो आसा आतां हो सेकंड खांबो, होय सेम पोजिशनान आसा। हेका मातशी माती इल्ली चड आसा। सो तुमी पळयतात हेका इल्ली माती चड आसा, पूण हेजे सायडीचे सगळे गेल्ले आसा कोसळोन। आनी हेका मुळाक मातशी माती आहा, पूण त्या खांब्याक कांयच ना। एक आनी मुखाल्लो 2 खांबे सारके डेंजरस आसा। तो खांबो परत एकदां दाखयता डिपार्टमेंटाक कळपा खातीर। हो खांबो सो हो जो व्हिडिओ आसा, हो व्हिडिओ हांव डिपार्टमेंट जे आमचे PWD डिपार्टमेंट आसतले, हेका 3 तरेचे डिपार्टमेंट लागता। एक म्हणजे PWD लागता, कित्याक हो रोड PWDक पडटा आनी हो रोड हायवे रोड आसा। आनी दुसरें म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो हो जो खांबो पडलो जाल्यार PWDच्या प्रॉपर्टीन पडटलो। म्हणजे रोड जो आसा हो PWD, खांबो जो आसा इलेक्ट्रिसिटी। आनी दुसरें तशेंच आमचे ट्रॅफिक पुलीस जे आसतले तेंकांय हें लागता, कित्याक हे खांबो पडले उपरांत लोकांकूय हांगसर त्रास जावपाक शकता। म्हणजे हांव तिनूय सायडीच्यान हो जो व्हिडिओ आसा हो हांवें हायलायट केला। हो व्हिडिओ हांव तिनूय डिपार्टमेंटाक धाडटलो आनी हेजेर तोडगो कसो काडप हेवूय हांव तुमकां म्हाज्या आयडिये प्रमाणे हांव सांगपाक सोदतां। तेन्ना वयर तेका कांय ना, वयर फक्त एक तेका केबल आसा। सो तोय दाखयता हांव। हो तो जो केबल आसा तो केबल फक्त सोडपाचो, तितल्याच कुडक्याक केबल सोडपाचो आनी तेका क्रेन हाडून खांब्याक बांदून तो खांबो देंवोवपाक शकता, स्लो देंवोवपाक शकता, कांयच प्रॉब्लेम ना। तसोच फुडलोय खांबो आमी आयकला त्या हिशोबान ह्या खांब्याचेर जो केबल आसा हो केबल कांय कामाचो ना, कित्याक तेका
तो फेल म्हणून अशें आयकल्लें आसा आनी ताजे पावर सप्लाय जी आसा तितूंतल्यान ना अशें लोकांनी सांगल्लें आसा. पूण कितें आसूं पूण हो काडपाक हो खूब गरजेचो आसा हो खांबो. सो कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर बेगिना बेगीन लक्ष घालचें. PWD आसतली, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसतले आनी हो हेका डिले करून फायदो ना. कित्याक ह्या रुटान हांवें आतांच सांगलां बसी वयता, 2 व्हिलरवाले वयता, तशेंच 4 व्हिलरवाले कितले लोक हांगसरल्यान वयता. तांकां हांगसर हो खांबो जर देंवलो जाल्यार त्रास जावपाची शक्यता आसा. आनी हो देंवलो जाल्यार हो मूळ तेजें आसा हें मूळ डायरेक्ट रस्त्यार येतलें, कारण ताका वयर केबल आसा. तो वयल्यान कोसळोन बेंड जावन पडचो ना, कित्याक माती गेले उपरांत हो डायरेक्ट रस्त्यार येतलो. आनी त्याच वेळार समज एक बस किंवा ट्रक जावं किंवा 4 व्हिलर जेन्ना वयता तेन्ना तेजे फुडल्या टायराक समज सांपडलो जाल्यार हांगसर एक मोठो अपघात जावपाक शकता, गाडयो पडपाक शकता. तशेंच बसी सुद्दां हे सायडीन वयता त्यो पॅसेंजरांनी भरलेल्यो असतात पावसान. कित्याक पावस पडलेल्या कारणान लोक 2 व्हिलर जावं आपली गाडी घेवन वचना, सगळे बसीन प्रवास करता. तेन्ना हो हेजो इश्यू आसा हो कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसतले तेंच्यांनी बेगीन लक्षान घेवन ह्या 2-3 दिसां भितर हो खांबो काडचो. तो तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो चॅनल आनी हांव नंदेश सावंत देसाय.